येस तुमकां सगळ्यांक येवकार अँड गुड मॉर्निंग. आयज आमी थिवी पंचायती कडेन आसा आनी रिजन इतलेंच आसा की फाटीं जे आमी एक मिटींग घेतलेली गांवय वाड्यार थिवी हांगा सगळे जाणा ह्या आमच्या गांवय वाड्यान एक पिसफूल असो वॉर्ड, एक ल्हानसो वॉर्ड आनी दोंगराच्या कुशीक आसलेलो हो एक गांव आनी हो वाडो. ह्या वाड्यार एक कॉपेल आसा, एक सेंट फ्रांसीस झेवियराचे आमचे जे कॉपेल आसा, मोर दॅन 100 years ओल्ड कॉपेल थंय आसा. लोक थंय वर्शीप करता, डिवोशनान फेतान देवा कडेन वयता, आपले मागण्यो करता, प्रेयर करता. पूण आयज तेच कॉपेलाचेर आनी त्या गांवचेर एक संकट येयल्लें आसा आनी हें संकट कोणें हाडलें जाल्यार ही पंचायतीन आनी ह्या बीजेपीच्या सरकारान आनी ह्या दिल्ली बिल्डरान. हो जो नेक्सस आसा दिल्ली बिल्डर, बीजेपीचो सरकार, टीसीपी डिपार्टमेंट विश्वजीत राण्याचे आनी पंचायती, हो जो नेक्सस आसा हो इतलो डेंजर जाल्लो की आयज गांवागांवान वाड्या वाड्यार आमच्या प्रोजेक्टां येत आसा. आयज थिवी गांव जशें शिवोले जाला, आसगांव जाला, मोयड्या जाला, तशीच परिस्थिती आयज आमच्या थिवे गांवान ते करपाक सोदता. आयज एवरी वॉर्ड ऑफ थिवीम विलेज हांगा बिल्डिंगो येयल्ले आसा आनी बिल्डिंगे प्लॅन केल्ले आसा. पयरूच आमी एक आरटीआयचे इन्स्पेक्शन केलें कन्स्ट्रक्शन लायसन्साचे. जाल्यार मेगा प्रोजेक्ट म्हणजे बिल्डिंगांची परमिशनां जर पळयत जाल्यार ऑलमोस्ट 70+ प्रोजेक्ट हे अप्रूव्ह जाल्ल्या. 70+ प्रोजेक्ट म्हणजे इमेजीन कितले डिस्ट्रक्शन ह्या गांवचे आयज हांगा जाल्ले आसा आनी केल्ले. हेच्या पयले आमचे गांव हे लालाकी बस्ती जावं आनी कसले बस्ती जावं, ह्या बस्तेनी आमचे गांव काबार जाले, आमचे कोमदात जागे काबार जाले आनी आतां जे प्रायव्हेट लँड आसा तेंचेर अटॅक हो जाल्लो. आतां हो जो प्रोजेक्ट आसा हो सर्वे नंबर 302/39A ह्या सर्वे नंबरान येता. हो जो प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टाक एक्चुअली जर हो प्रोजेक्ट करतले 4 माळ्याची थंय बिल्डींग येता, 4 फ्लोर बिल्डींग येता, 4 स्टोरी बिल्डींग आनी एक लक्झरी विला येता. आनी हे जे बांदतात थंय तेका FAR जो आसा तो 60 वयल्यान तेंच्यांनी 120 केल्लो, डबल FAR तेका दिल्लो. आनी ते जर 4 स्टोरी जर बिल्डींग येता आनी इतली फ्लॅटां जर येता जाल्यार तेका मिनिमम रोड जो जाय एज पर लॉ, एज पर रूल, एज पर एक्ट, जो रोड जाय तेजी वीथ जाय ती मिनिमम 6 मीटरची जाय. 6 मीटरचो रोड हो जाय. आयज जर आमी थंय रोड पयलो जाल्यार 3 मीटर, खंय 3.2 मीटर, खंय 2.5 मीटर असो व्हेरी जाता, बट नॉट मोर दॅन 3.5 मीटर्स. खंयच्याच जाग्याचेर मोर दॅन 3.5 मीटरचो रस्तो थंय ना. हो रस्तो नासतना त्या प्रोजेक्टाक परमिशन हांगा दिल्लें आसा. तुमी पळयला हेच्या पयलीं कितलेशेच प्रोजेक्ट हेका लागून आंदोलनां जालीं, कितलेशे प्रोजेक्ट बंद पडले. तुमी जाणा निल्लाचो एक प्रोजेक्ट आमीच बंद उडयल्लो, तो अजून बंद आसा. मागीर हालींच आमचो आमदार विरेश बोरकर तेणे करमळेचो प्रोजेक्ट असोच करमळच्या लोकांक घेवन तो प्रोजेक्ट आमी बंद उडयलो आनी आतां वेळ येयला होय प्रोजेक्ट बंद उडोवपाचो. हो प्रोजेक्ट फक्त एक प्रोजेक्ट म्हणून आमी पळोवपाक जायना, तर आमच्या फेथाचेर, आमच्या गांवाचेर आनी आमच्या आयडेंटिटीचेर हो एक डेंजरस अटॅक आसा. थ्रेट टू आवर आयडेंटिटी. आयज जे कॉपेलान इतली वर्सां लोक थंय वयता, एवरी मंथ पयले प्रत्येक म्हयन्याक थंय मिस जाता, लोक आपल्यो मागण्यो करता आनी तेका कुशीकूच सामके कॉपेलाक तेकोन रोड क्रॉस केलो. म्हणजे रोडाची वीथ जाले की 3 मीटर जाले की रोखडोच तो प्रोजेक्ट. हो प्रोजेक्ट जेन्ना प्लॅन करता तेन्ना पंचायतीक कळपाक जाय आसलें. हांगा जो सरपंच आसा तेका कळपाक जाय आसलें, सेक्रेटरी आहा, पंचायत बॉडी आसा तेंकां कळपाक जाय आसलें की हांगा रस्तो ना. खंयच्याच वाटेन येतलो जाल्यार 6 मीटरचो रस्तो ना. जर तुमी मदल्यान येतले जाल्यार शेतांतलो रोड तेंकां वायट करचो पडटलो, शेतां पुरोवची पडटली, प्लस वयल्यान जे आसा लोकांची दुर्गां घरां मोडची पडटली. दुसऱ्या वाटेनच्यान जर तुमी वाड्या वयल्यान येत जाल्यार त्या वाटेन येतले जाल्यार ऑलमोस्ट कितलेशेच घरांचे थंय दुर्गां मोडटा, थोड्यांची घरां पासून मोडटा. आनी ह्या बिल्डरान अशें केलां, ह्या बिल्डरान जो प्लॅन केला तो प्लॅन जो त्यांनी टीसीपीक घातला आनी पंचायतीक घातला, त्या प्लॅनाचेर तेणी दाखयला की 6 मीटर एक्झिस्टिंग रोड आहा म्हणून. म्हणजे कितली फोटिंगपणां ती पळया. 6 मीटर तेकाय खबर आसा की 6 मीटर रस्तो लागता म्हणून. आनी ही आयडिया दिवपी कोण नासता, हे आयडिया दिवपी हेच टीसीपीतले ऑफिसर आसता, हो मिनिस्टर आसता, ही पंचायत आसता.
ते सांगता 100 मीटर रोड आसा म्हणून तूं दाखय आनी 10 मीटर प्रपोज रोड 2011 जो रिजनल प्लॅन जाल्लो RP 2021 तेतूंतलो 10 मीटर प्रपोज रोड आयज आमच्या प्रत्येक गांवांत 10 मीटरचो रोड प्रपोज केल्लो आसा. आयज पासून आमी हांगा आमच्या फाटलो जो रोड दिसता तो रोड पासून 30 मीटर्स प्रपोज केल्लो आसा आनी गांवांत आमच्या प्रत्येक रोड एवरी वॉर्ड रोड हो 10 मीटर प्रपोज केल्लो आसा. ऑन द बेजीस ऑफ 10 मीटर प्रपोज रोड आनी फोटिंग प्लॅन करून 6 मीटर रोड आसा म्हणून दाखोवन आयज हो बिल्डर TCBच्यान परमिशन घेता. TCBतले ऑफिसर ह्या विश्वजीत राण्याचे बीजेपी गव्हर्नमेंटाचे ऑफिसर जे आसा आयज जे हांगा ह्या सायटीर येवच्या पयलीं हांगा रोड चेक करच्या पयलीं ते येतात आनी हांगा कितें करता ऑफिसान बसून परमिशनां दिता. ते परमिशन दिल्या उपरांत पंचायती कडेन पावता. पंचायत मागीर बॉडी मिटींग घेता आनी पंचायतीचें एकूच म्हणणें आसता वयल्यान येयला आमी कितें करूं म्हणटा. वयल्यान म्हटल्यार देवा कडल्यान न्हू, वयल्यान म्हटल्यार TCB डिपार्टमेंटान म्हणजे तेंचो देव हो प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे हे दोगूय जाण तेंचे आयज वयल्यान बसलेले देव जाल्ले आसा आनी हे अप्रुवल दिल्या उपरांत हांगा ते म्हणटा आमकांय परमिशन दिवचें पडटा. कायदो कितें म्हणटा जेन्ना कसलीय फायल पंचायती कडेन येता तेन्ना पंचायतीन सायड इन्स्पेक्शन करपाक जाय. आयज गोंयकारांक खबर आसतली जर गोंयकार जर एक रूम काडटा, गोंयकार जर आपले घर वाडयता, रिपेर पासून करता जाल्यार सगळे जाण सायड इन्स्पेक्शन करपाक येता. सायड इन्स्पेक्शन करपाक जेन्ना येता तेन्ना ते सगळे मेजता. तूं खंय वयता, कितलो वाडयता, कितले करता, कितले चिरे लायता, सगळे कॅल्क्युलेशन ते करता. पूण येदो व्हडलो जेन्ना प्रोजेक्ट येता तेन्ना तेका एक्च्युअली सायड इन्स्पेक्शन जे जावपाक जाय आसले ते सायड इन्स्पेक्शन हेंच्यांनी अजून मेरेन केल्ले ना. आतां आमी आयज येयला ह्या सरपंचाक आनी सेक्रेटरीक मेळपाक आनी सिंपल एक कंप्लेंट फायल करपाक ह्या प्रोजेक्टाचेर की आमकां हो प्रोजेक्ट बंद जाल्लो जाय. आयच्या दिसा पासून थंय काम चलता, डिगींग वर्क चल्लेलें आसा. ट्रकाचे व्हडले व्हडले ट्रक येता, थंयच्यान वयतात आनी लोकांक एक्च्युअली थंयच्यान जर ट्रक गेलो दुसरी स्कूटर पासून त्या जाग्या वयल्यान सुटना अशी परिस्थिती त्या रोडाची सध्या आसा. पूण हे सगळ्या लोकांचो जीव हो थ्रेटान घालून डेंजरान घालून हे काम सध्या हो दिल्ली बिल्डर करीत आसा आनी पंचायत तांकां सपोर्ट करता. आतां आमी गेल्ले जाल्यार आमकां सरपंचूय मेळोंक ना, सेक्रेटरी मेळोंक ना. आमकां तेणी सांगले सेक्रेटरी 11 कितें तरी येतलो 11:15 आनी सरपंचूय 11:15 येतले. आतां ते येतले काय ना आमकां खबर ना, बट आमची ऑफिशियल कंप्लेंट आमी करतलेच आनी आमी मागता सेक्रेटरी कडेन आनी सरपंचा कडेन की तुमी येवन आमचे जे घराणे आसा, लोकांचे जे ग्रीवन्सीस आसा, लोकांचो जो प्रॉब्लम आसा, इश्यू आसा हो तुमी आयकून घेवचो आनी तेजेर तुमी कितें तें सोल्युशन काडचें. आतां इम्पॉर्टंट गजाल ही आसा की आयज सरकार आसा बीजेपीचो आनी हो बीजेपी सरकार आख्खे गोंयभर कशी पाड घालता, कशे आमचे दोंगर काबार करता, शेतां काबार करता, आमचे गांव काबार करता, आमच्या गोंयकारांक काबार करता हे सगळ्यांक खबर आहा. सगळ्यांक खबर आसा आमचे गांवाचे गांव कशे दिल्लीकारांक हे दितात ते. बट ही जी पंचायत आसा ही बीजेपी गव्हर्नमेंटाच्या अंडर ना. ही जी पंचायत आसा ही बीजेपीक सपोर्ट करिना. ही किरण कांदोळकर जो एक्स बीजेपी MLA आसा त्याच्या अंडर आहा. की जेन्ना हांगा हो मायकल सरपंच जाल्लो तेन्ना किरणान नेटान सांगलेलें की तो बरें काम करतलो, आपलो ते आमकां आपणाक सपोर्ट करता, आपूण तांकां सपोर्ट करता. तेच्या पयलींचो सरपंच जाल्लो तोय आपणाक सपोर्ट करतालो आनी आतां तें काम दिलां आनी तो गांवची उदरगत करपाक आनी पयल्या सरपंचान जे बरें काम केलां तेंच फुडें व्हरतलो म्हणून. आतां कितें बरें काम करतलो फुडें तें आमकां खबर ना, कित्याक लालाकी बस्ती डेमोलिश करपाक आमकां फाटल्यान लागचें पडलें, लोकांक जनरल पब्लिकाक कोर्टान वयचें पडलें. आनी जे बिल्डिंगे येद आसा 70+ प्रोजेक्ट जे जाला ते कोणें दिला, ते 70+ प्रोजेक्ट पासून जर दिला जाल्यार ते प्रोजेक्ट ह्याच सरपंचांनी दिल्ले आसा, ह्याच किरण कांदोळकर सपोर्टेड पंचायतीन दिल्ले आसा. आतां माडेलान एक इश्यू जाल्लो तेन्ना किरणान इश्यू केलो आनी तितूनय काल MLA हांगलो जो MLA आसा तेणी स्टेटमेंट केले की किरणाच्या टायमार सेलडिडा जाल्ली, हें जालें. आमचो म्हणणें इतलेंच आसा की बीजेपी पाड घालता ती घालता. आयज किरण कांदोळकर हांगा थिवे येवन आमच्या गांवची पाड कित्याक घालता हो तेणी आन्सर दिवपाक जाय. जर तेच्या कडेन पंचायत आसा जाल्यार ह्या पंचायतीन जो बीजेपी सरकार
कन्स्ट्रक्शन टेक्निकल क्लियरन्स दिवन हांगा मेगा प्रोजेक्ट हाडटा ते पास तुजी पंचायत हांगा येवन कित्याक करता. हेचो मिनींग सिंपल आसा. हे सगळे सध्या इलेक्शन येयला तशें फंडींग एकठांय करता दिल्लीकारा कडल्यान, सो दॅट आतां जर फंडींग तेंच्यांनी केलें जाल्यार तेच फंडींग फाल्यां लोकांक यूज करपाक मेळटले, टोर्नामेंट करपाक मेळटले, कोणाक कोल्हापूर धाडपाक मेळटले, कोणाक वेलंकनी धाडपाक मेळटले, कोणाक आनीक कितें करपाक मेळटले, इलेक्शना टायमार वाडपाक मेळटले, हे सगळे परते पार्ट्यो करपाक मेळटले, हे सगळे करपाक हे दिल्ली बिल्डर तांकां हेल्प करता. सो लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय की ही पंचायत बीजेपी कडेन ना, ही पंचायत किरण कांदोळकारा कडेन आसा, जो आयज आपूण हांगलो सेव्हियर म्हणटा. आमी फुडें दाखोवपाचें आसा की ह्या किरण कांदोळकाराच्या ह्या पंचायतीन आनी ह्या बीजेपीच्या सरकारान ह्या टीसीबी डिपार्टमेंटान थिवेचीच न्हू तर आख्ख्या थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सीची कशी पाड घातलेली आसा, कशें दिल्लीकारांक हांगा येवन कन्स्ट्रक्शन करपाक दिता. म्हणजे हांकां कितें दिसता की लोक आपल्या पर्सनल लायफान बिजी आसा, आमी जाय ते प्रोजेक्ट हाडटले आनी जाय ते आमी करतले. हांगा आमच्या वांगडा अंकल आसा. अंकलान गेले ग्रामसभेक, आतां जी फाटल्या आयतारा ग्रामसभा जाल्ली, त्या ग्रामसभेक क्वेश्चन पासून केल्लो की हो जो प्रोजेक्ट येता गांवयचो 302/39A चेर तेका रस्तो 3 मिटरचा पासून नासतना तुम्ही कशें परमिशन दिले काय म्हणून, जाल्यार सरपंचा कडेन बाकी कोणाच कडेन, खंयच्याच पंच मेंबरा कडेन, सेक्रेटरी कडेन हेचे आन्सर नासले. कायदो डायरेक्ट सांगता 6 मिटरचो रस्तो जाय. ह्या पंचायतीन फ्रॉड केल्ले आसा, ह्या सेक्रेटरीन फ्रॉड केल्ले आसा, ह्या पंचायतीन फुल फ्रॉड केल्ले आसा. सायड इन्स्पेक्शन करिनासतना आमच्या कपेला कडेन तेंच्यांनी हो प्रोजेक्ट दिल्लो आसा. आमची मागणी इतली जा, आमी किरण कांदोळकाराक सांगता आनी वॉर्निंग दिता. आमी तुज्या कडेन रिक्वेस्ट करिना, तुका वॉर्निंग दिता की आमच्या गांवा कडेन तूं ह्या बीजेपी वांगडा मेळोन खेळनाका. आमकां सगळ्यांक खबर आहा की तुजी दारां फाल्यां बीजेपीच्याच वाटेन वयतली, तुजे पांय आसा, तुजी गाडी आहा ती बीजेपीच्याच गेटीन भितर वचपाची आहा. तुका इतलेंच सांगता, त्या विश्वजीत राणेंक घेवन जे नाटक तुवें केला, ही नाटकां करपाची बंद कर. जे ह्या थिवी गांवांत जे प्रोजेक्ट येतात आनी तुम्ही प्रोपोज केल्यात, प्लॅन केला 70+ प्रोजेक्ट वयर गांवय वयर डोंगराचेर, लोकांक हे कळपाक मुद्दाम सांगता की गांवय वयर डोंगराचेर ऑलमोस्ट कोणीर हो 1.5 काय 2 लाख स्क्वेअर मिटराचेर एक प्रोजेक्ट व्हडलो येता. त्या प्रोजेक्टारूय आमी कंप्लेंट फायल करपाची आहे. सरपंचाक सांगता जाता जाल्यार पयलींच बंद कर, बेश्टे हांगा येवन आमकांय हांगा त्रास दिवं नाका, लोकांकूय त्रास दिवं नाका. जे तुम्ही हांगा प्रोजेक्ट पास केला, जे किरण कांदोळकाराच्या ऑर्डरीन तुम्ही हे दिल्लीकारांक हांगा हाडले, विश्वहिताच्या फ्रेंडशिपीन जे किरण कांदोळकारान गांवांत प्रोजेक्ट हाडला, ते प्रोजेक्ट तुम्ही बंद करा. कित्याक हे प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत नाका. खंयच्याच गांवकाऱ्यान, खंयच्याच लोकलान ग्रामसभेन येवन तुमकां सांगना की आमकां हे प्रोजेक्ट जाय. 6 5 5 20 20 15 कोटीचे आयज बंगले जाल्ले आसा, विलाज जाल्ल्या. कोण घेतलो, खंयचो थिवेकार घेतलो? आयज आमी ज्या जाग्यार उबे आसा हांगा थिवेन, आयज हांगा पर स्क्वेअर मिटर रेट चल्लेली आसा 30,000 35,000 40,000. म्हणजे जर तुका 300 स्क्वेअर मिटर प्लॉट जर थियेकारांक जर घेवपाक जाय जाल्यार तेका 1 कोटी रुपया जाय, 1 करोड रुपया जाय. 1 कोटी रुपया आमचो गोंयकार, आमचो थिवेकार खंयच्यान हाडटलो? हे पंचायतीन चिंतला, ह्या किरण कांदोळकारान विचार केला, ह्या सरपंचान विचार केला की आमची फुडली पिळगी खंय वयतली ती? जर तुम्ही अशेंच जर कन्स्ट्रक्शनां हाडीत रावले, अशेंच जर बिल्डिंगा हाडीत रावले जाल्यार आमच्या फुडल्या पिळगेक रस्त्यार न्हिदचें पडटलें. आमच्या फुडल्या पिळगेक आमच्याच गांवांत जागो आसचो ना. सो आमचो डिमांड सिंपल आहा, हो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन तेचे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आहा ते रिवोक करपाचे. बिकॉज 6 मिटर एक्झिस्टिंग रोड थंय ना, जो प्लॅनार तेंच्यांनी दाखयला आनी फेक एफिडेवीट तेंच्यांनी केल्लें आसा. हांव मागता आमचो जॉन अंकला कडेन की तेणी ब्रीफ करचें, कित्याक जे आरटीआयचें काम असलें, जे कंप्लेंट्स हांगा जे आरटीआय हांगाल्यान घेवपा जाय आसले आनी गांवांत वचून जागृताय करपा जाय, आमची लुईजा आंटी आसा, जॉन अंकल, हांव मागता तेंच्या कडेन प्लीज तेंच्यांनी ब्रीफ करचें. येता तो कपेलाशीन, इट इज नॉट अ गुड सायन. 100 years कपेल आसा आनी तेजे सगळे अप्रुवल्स नासतना ते प्रोजेक्ट चालू जाला आनी ते स्विमींग पूल येता, इट इज व्हेरी बॅड. आतां प्रेझेंट लॉट ऑफ वॉटर प्रॉब्लम आसा आनी आमकां फुडाराक एकदम वायट आसा. पार्किंग इश्यू आसा कपेला कडेन, 40-50 कार्स पार्क करपाक जागो ना. सो आमी रिक्वेस्ट करता पंचायतीक प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो. थँक्यू. नाव कितें तुमचें? म्हजें नांव लुईजा डेसोजा, हांव गांवची. आनी हे कपेलाशीन प्रोजेक्ट येता म्हणून जेन्ना आमकां कळलें तेन्ना आमी खूब सॅड जाल्या. आनी हांव सदांच सांगतालें सगल्यांक, जेन्ना ते झाडां कातोतात ते सॅटर्डे जावनासलो. फोन मारलो हांवें कोणूच फुडें सरो नाहलो हें स्टॉप करपाक. ते आपणाचें काम चालूच दवरूंक लागले. तेन्ना कोण फुडें सरना म्हणून हांवें मागीर
आमच्या जॉनाक म्हणलें जॉन पयर आमी फुडें सरया कितें तरी करुया. तितल्यान फादरीन हें केलें आमकां फुडें काडलें आनी फादरीच्या सपोर्टान आनी जॉनाच्या सपोर्टान आमी फुडें सरोन RTI काडून आमकां कळलें कितें येता पळय तें. तर हो प्रोजेक्ट येता तो आमच्या कपेलाशेन आमच्या गांवच्या लोकांक कोणाकूच नाका, कित्याक की आमचें कपेल ल्हानशें, आमच्या कपेलाक आनी फुडें जागोय ना, सायड रस्तोय सारको ना आनी 100 years जालीं कपेलाक. आमचें कपेल आमकां जाय, आमचे सालवार केलेले, आमकां हो प्रोजेक्ट नाका. तेच भाशेन आनीक दोंगरांचेर येतात कोणीर, सगळे आमचो दोंगर तो. आमकां गांवकारांक आयज पर्यंत कांयच दिनात, फकत सगळे भायल्या लोकांक. आनी आमचे सरपंच आनी पंच आमचे कांयच एक्शन घेयना, कितें सांगलें जाल्यार तांचें आयकोन घेतात, आमकां दुखयतात गांवकारांक. अजून पर्यंत आयज घर बांदतले जाल्यार भुरग्यांक जागो ना. आमच्या गांवच्या लोकांक पोवचें म्हणून हांव सरपंचा लागीं पंचा लागीं मागता आनी हो स्क्रॅप करचो म्हणून. कितेंच येता पळय तें कोणीर पासून येता ते सगळे कितें पळय येवपाचें आहा तें आमकां कांयच कोणाकूच नाका आनी आमी येवंक दिवचें ना. गांवच्या लोकांक शाबासकी, कित्याक ती सगळीं आयज एक जावन भायर सरलीं हे मेगा प्रोजेक्ट जो येतात आमच्या गांवांत तांकां ओपोज करपाक. आनी जशें बाब मनोज परबान सांगलेलें आसा, हांगोर 70+ प्रोजेक्ट्स येवपाचे आहात जे पंचायतीन लायसन्स दिलेले आहा ऑलरेडी. इमॅजिन करा, हे 70 प्रोजेक्ट्स आमचे थिवीन येत जाल्यार आमचो थिवीम विलेज उरपाचो ना, ती आमकां फुडें थिवीम सिटी म्हणची पडटली. हे आमच्या लोकांक जालेले जाय. हे प्रोजेक्ट 70 प्रोजेक्ट्स जरी तर आमकां स्टॉप करपाक जाय जाल्यार सगळ्या थिवीच्या लोकांक, आयज गांवचो लोक भायर सरला पळय तो हो सगळ्या लोकांक भायर सरचें पडटलें, नाल्यार हो आमचो गांव उरचो ना, सिटी जातली. सो मागता सगळे आमच्या थिवीच्या लोकां कडेन, तुमच्या गांवांनी जेन्ना हे प्रोजेक्ट्स येतात तुमी सगळ्यांनी भायर सरचें. आमी, हांव, बाब मनोज आनी आमचे थिवी गांवचे लोक सपोर्ट करपाक आसतलेच 100%. आमचो सपोर्ट तुमचे बारी हा. सो तुमी हे प्रोजेक्ट तुमच्या गांवांनी येतात पळय तेन्ना आमकां फकत उलो मारचो, आमी येतले तुमकां सपोर्ट करपाक. इतलीच आमची मागणी. भायर सरा, आमचो थिवीचो गांव सेव करा. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव सुबोध कानवकर, एक BDC मेंबर थिये पंचायतीचो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आतां हांगासर जमा जाल्यार कित्याक ते आयज प्रत्येक दिसा नवो प्रोजेक्ट येत आसता आनी पंचायत खंय तरी हे नजरअंदाज करून तांकां परमिशन दीत आसता. गांवांक जें नाका तें आमकां नाका, हेंच आमचो विचार आहा म्हणून आमी फुडें सरलेले. आनी आमी ग्रामसभेनूय आमी रेजोल्युशनां घेतली. 2010च्यान आमचें रेजोल्युशन आहा. रेजोल्युशन जाल्लें कितें, ज्या जाग्यार 100 मीटर रस्तो ना, ज्या जाग्यार प्रोपोज रोड टाकयला थंयसर एक्झिस्टींग रोड ना, थंयसर तुमी पंचायतीन परमिशनां दिवची. ज्या जाग्यार एक्झिस्टींग रोड ना थंयसर वचून तुमी इन्स्पेक्शन वचून करूंक जाय, तेच्या फुडें तुमी परमिशन दिवची. आमी सेक्रेटरी कडेन मागलेलें, सरपंचा कडेन मागलेलें, पूण आयज जालां कितें, सरपंच सेक्रेटरी वर्साक 2 चेंज जातात. चेंज जाल्ल्या कारणान आमची सद्या गांवकारांची अशी हालत जाल्ल्या, रेजोल्युशनाक आयज एक वालोर उरलेलो ना. आयज येदे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट जे येतात, आयज पंचायती कडेन गार्बेज खंय तरी हँडल करपाक तेंचे कडेन कांयच ना, प्रोविजनूच केल्लो ना. डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करता म्हणल्यार आयज पळयत जाल्यार तुमी रस्त्याचेर तुमकां गार्बेज दिश्टी पडटली. आयज गांवय जो प्रोजेक्ट येता, ह्या प्रोजेक्टाक थंयसर 3 मीटर 3.5 मीटराचे वयर रस्तो ना आनी हो रस्तो ना कारणान आमकां हो प्रोजेक्टूय नाका. आमी गांवकारां वांगडा उबे रावल्या आनी हो प्रोजेक्ट बेगीचे बेगीन स्क्रॅप करचो हो मागणी मागता. देव बरें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.